जुंयां लोक तिसरे काडपाक सामकी गर्दी केल्ली आसा. तुमकां खबर आसा हे आमचे गोंयची एक अशी जागो आसा ज्या जाग्यार तिसऱ्यो भरपूर मेळटा. अरे तेच दाखयता पहिले तुमी दाखय अशें हातीनसून काडून तशें न्ही अशें हातीन काड दाखय सकाळ फुडें लोक उदक हे जाले की अशे गर्दी करतात आनी खुबशे लोक हांगासर तुमकां सांगता तिसऱ्यो काडून येता साहस कर थोडे दीस बंद पडटा ते परत लोकांची कशी गर्दी आहा पळया. लोक रावतात सगळे खंयसून लोक येतात ते सगळे तिसऱ्यो काडतात आनी हे गरीब लोकांच्या बावड्यांचे बाजारान विकून आपली दिसूय चलयतात. कशें तरी करून आपले पोट भरपाचें कारण आसता. थोडे लोक मजेक म्हणून येतात, थोडे बाजारान व्हरून विकपाक म्हणून येतात आनी अशे तरेन आमचे गोंयचे हे जुंया लोक पळय तुमी पळयात गर्दी कशी जाल्या. बरें दिसता पळोवन. बंद दवरलेले विकताय न्हू लोक. हय जायते आमी पळयला क्रिस्तांव भयणी आमच्यो बाजारान जावं कोंकणी हे तिसऱ्यो विकून आपलें पोट भरताय. तिसऱ्यो ह्यो बऱ्यो आवडीच्यो घोस्ताच्यो लोकांक. घोस्ताचे लोक मुद्दाम हय आतां मातशें सुबेसू पडल्या न्हू म्हणून लोक सकाळ अजून सुकला ना पण आता भरती आहा का आता सुट्टी आहे. आता भरती जाता म्हणजे सकाळी 5 सुट्टी असलेली. हां सगळं ओके ओके थँक्यू. कारवालो तू अच्छा तू हे तिसऱ्यो विकूंक बसता पळयला तुका जाय ते फावटी कितें म्हण दिसता तुका ह्यो तिसऱ्यो तुका हांगासर मेवता आमच्या जुंयार आनी ते तुमी पोटाक लागून हे करता म्हणजे घरान तुमच्या जॉब करपी कोण असो हे ना पूण कितली वर्सां जाली तुमची जाणटी नेणटी सुद्दां आसा जाल्यार तिसऱ्यो काडटाय आनी पोट भरताले ओके म्हणजे ह्यो एक जोरयो आहा दर्यो आसा की जेणे करून तुमकां तुमचे घराचे बरोबर चलता तुमचो कशें बरें. घरान तुमच्या कोण अशें जाणटी नेणटी आसली ती पयलीं येताली आतां बस येता सासमाय बी येता आनी करता ओके. अंदू तिसऱ्यो भरपूर मेळयले आहा कितें आनी बऱ्यो मोठ्यो जाल्या मातशें बऱ्यो लागता आनी ह्यो जुंया वयले तिसऱ्यो मातशे रुचीक कशें न्हू. चिकलेच्यो चिकली जुंयार म्हणटा न्हू आमी जुंयार मुखार म्हणटा. अच्छा चिकलीचे तामसोड्यार म्हणटात. तामसोळ्या ओके ओके तामसोळ्या सेंट एंड्रू चॅपल आसा न्हू हय तामसोड्यार म्हणटात. सेंट एंड्रू चॅपल येते न्हू सेंट एंड्रू चॅपल. येस सेंट एंड्रू चॅपला कडेन लोक येता हांगासर आनी अशें म्हणून जायत्या लोकांक अशें ह्या एजीर आपले घर चलोवपाक जाता जेंच्या घोवाक जॉब ना जावं भुरग्यांक जॉब ना हे तिसरे आमच्यो घोस्ताच्यो आनी बऱ्यो हे जाता आनी ताका लागून जायते लोक ह्या तिसऱ्याक मुद्दम लोक येता विचारपाक न्हू तिसऱ्यो. अच्छा अच्छा ही कशी पोट दिली तुवें आतां ही 100 रुपयान पोट दिली म्हणजे जावं दिसाक 500 रुपया तुज्यान कमोवपाक जाता. पाण्यात सुकता न्हू तेन्ना येवपाक जाता. ही सुकता न्हू हय तितल्या दिसांनी जाता ना पूण म्हाका सांग आतां अशें म्हणजे सुकती आतां केन्ना जायना
पयल्या दीस आसता ते आनी आतां 15 दिसान आंकोत जातो. हा म्हणजे दीस असता अमास पुनो अशें कितें आसा. तेश कोन्न कितें आहा ते तुमचे आहा न्हू ते तेश कोन्न. हा तेन्ना ती भरती येता आनी सुकती येता. गोंयान म्हणजे हांगासर चिखलेचेच लोक येता. ना तो दुसरो गांवचो बी लोक येता तांकां खबर आहा तिसऱ्यो बऱ्यो म्हणून. दुसऱ्या गांवच्या येवपा लोकांक जायना हिंगा. जायना पण येता लोक. येतात लोक ते घरान खावपाक व्हरता आसतले विकपाकूय व्हरता. अच्छा अच्छा जायते बी काडले इकपा व्हरता. ओके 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 बऱ्यो घोस्ताच्यो तिसऱ्यो. देव बरें कर तुका. चिखले तिसऱ्यांक जमलेले लोक तरी आता भरती जाऊन येयल्यामुळे लोक वयर चालले. खूब लोकांची गर्दी. तुमकां आतां व्हिडिओ दाखयलो न्हू तो आमच्या जुंयार म्हणजे चिखलेचो न्ही तिसरे लोक तिसऱ्यो काडपाक कश्यो देंवतात आनी कशा रितीनी लोक तिसऱ्यांचेर सामके तुटून पडटात. तिसऱ्यो ह्यो आमच्या गोंयान न्ही सामक्यो रुचीक लोकांक पडटा. डॉक्टर कितले फावटी सांगता सुंगटां खायनाका, तिसऱ्यो खायनाका, कुल्ल्यो खायनाका, खुबे खायनाका, पूण लोकांक न्हू जिबेक न्हू त्या तिसऱ्यांचे कालोंग जावं सुके करता पळय न्हू ते सामके गोडसाणीचे आसता. आनी हेकाच लागून लोक तिसऱ्यांक खंय तिसऱ्यो पडल्यो म्हणून कळ्ळें बरोबर लोक धांवता. तुमकां आतां दाखयलें पळय ना कितली गर्दी पडल्या ती लोकांची. आनी त्या बायलेचो स्टेटमेंटूय दाखयलो. तिसऱ्यो न्ही अशे विकून न्ही जायते लोक न्ही आपलें पोट भरतात. जायते लोक न्ही तिसऱ्यो घेवन आपलें पोट भरतात आनी कसो तरी भुरग्या बाळांक पोसता आनी भुरग्याचें शिक्षण सगळें पळयता. तिसऱ्यो आमच्या लागता खंय खंय चडशे म्हणजे आमच्या जुंव्यार जावं चिखले जावं मागीर हांगासर मडकय जावं मागीर थोडे जागे कासावले न्हू हांगासर कांयसुवा बिसुवा जी जागे आसा गोंयान अशे ठरावीक जागे आसा. न्हायिली म्हूण नाका साखळेचे टोटेन म्हूण सांग थंय ती काळे खुबे पडटा कारापुरा. अशे थोडे जागे आसा ज्या जाग्यार खुबे तिसऱ्यो पडोन सामके लोक न्ही शिवोली तुमकां खबर आहा लाळयो खुबे पडटा लोक धांवते लाळयो खुबे ते चोवीचे हांगासरल्यो तिसऱ्यो चोवीचे अशें म्हणटा. आमकां कारवारसून जायते फावटी तिसऱ्यो येता पण गोंयान कितें आसा आमच्या गोंयच्यो तिसऱ्यो म्हटल्यार लोक धांवन येता. लोक विकूंक जाय म्हणून वचना हाडून पोटभर धादोस जावन खावपाक जाय अशें म्हणून लोक देंवता. आनी तिसऱ्यो जेन्ना देंवता तेन्ना ते लोक काय पळयना थंय गर्दी पडलेली आसता चिखले त्या खुर्सा कडेन तुमकां खबर आसा. आनी चिखल्याचे तोंडाक जेन्ना खाता ते काडून हाडलेले आसता पळय ते वेगळेच समाधान आसता. तुमी म्हणशी हांवूय पयलीं वयतालें पण कितें आसा आमकां कामा फुडें पावना तिसऱ्यो आनी वचून काडपाचें विकत घेवपाचें ना. पण ते काडप न्ही ती एक वेगळीच मजा आसता. आपूण स्वता जावन वचोन काडून हाडप हातीक बी मातशे ते खप्पे बिप्पे लागूंक जाय त्यो हें जावंक जाय न्हू विकत घेवन खावपाकूच जाता. पण अशा रितीनी जे काडून हाडून खाता न्हू ती मजा वेगळी आसता. आनी ह्या तिसऱ्यांची तोंडाक तुमकां खरें सांगता आमच्या गोंयान सगळ्यांक हे आवडीचे सुकें केलां तोंडाक लावन आमी ती पेज जेवताले. अश्यो खुबश्यो हे आसा आनी जाणटेले बिणटेले आसा. पयलीं माय मांवांचे ते तिसऱ्यो लोक काडटाले आतां पयल्या तेंच्यो सुनो बी काम करता चेडवांय काम करता. अशे जायते लोक न्हू हे तिसऱ्या विकून न्ही आपलें पोट भरता आपलो वेवसाय वाडयता. थोड्या वेळार सरकारान ती बंदी घातलेली. सरकारान हे बारीक बारीक कामांक लागून न्हू बंदी घालप न्हू आनी लोकांच्या पोटार आड येवप न्हू. कितें आसा तें काडून खातात न्ही खावनी न्ही आनी लोकांक जाय खरें म्हणलें जाल्यार पयलीं खारीवाड्यार सुद्दां हें आसतालें कितें म्हणटा तें खारीवाड्यार सुद्दां न्ही हांगासर वास्कोन लोक वयतालो आनी थंयसून तिसऱ्यो हाडटालो त्यो सुद्दां खावपाक लोक आनी त्यो तिसऱ्यो न्हू चवीक आसले. आतां ते ऑयल हें तें कोळसो माती गोबर थंय पडल्या कारणान थंय तिसऱ्यो येयना आनी मेळना. ह्यो तिसऱ्यांची गोडाण ह्या तिसऱ्यांची तिखसाण ह्या तिसऱ्यांची लवळपण म्हणटा ते इतल्यो सुंदर आनी बऱ्यो आमच्या गोंयाच्यो तिसऱ्यो. आनी हेकाच लागून तुमकां आमी मुद्दम जे लोक हाडून कशे दर्यान देंवोन कितली तरी गर्दी हांव लेट पावलें भरपूर 100-200 लोक 300 लोक थंयसर देंवल्ले आसले. आनी हे सकाळी फुडें 5 लोक देंवतात उदक जशें सकयल देंवलें की लोक वयतात आनी ह्यो तिसऱ्यो हाडटात आनी ह्या तिसऱ्याची गोडसाण उमेदीन जेवतात. मस्त मजा.